मागता आमच्या साधा आमच्या आजीचे निलेश बोलकर त्यांच्या घरून एक आमचा ॲड्रेस जमीन जॉईंट आहे आणि नारी खाते सगळ्या समजल्या आमच्या गोंयकारांक मायबापाचे लोकांक आज ही आमची आठशी पहिली मिटींग आसा आनी तुमी हांगा जमल्या म्हणून तुमकां काळांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी पळयलें आसतलें कितलेशे सरकार येयले कितलेशे सरकार गेले गोंयकारांचे डेव्हलपमेंट करता म्हणून. प्रत्येक सरकार येता प्रत्येक पार्टी येता पॉलिटिकल पार्टी येता ती म्हणटा गोंयकारांचे डेव्हलपमेंट करता म्हणून. मात आजून पर्यंत खंयच्याच सरकारान जावं खंयच्याच आमदारान गोंयकारांचे डेव्हलपमेंट केल्लें ना. मात आतां सद्या कोणाचे डेव्हलपमेंट चालू आसा कोणाचे डेव्हलपमेंट चालू आसा सारकें. सो आयज तूं पळयता आसतलें आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा सानंदरे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेम चालू आसा जे भायले जे भुमिपुत्र आसा तेंच्यांनी केल्ले आसा तेंकां तेंचे डेव्हलपमेंट कामां चालू आसा. तुमी पळयलां आसतलें आमच्या गांवांनी आतां आमी सुर्ला भाट आसा आक्षीन आसा आयज कितलेशे आमचे आक्षीचे भाव आनी भयणी आयज गोंयच्या भायर गेल्ले आसा. कारण म्हणजे एकूच तें कारण म्हणजे आयज आमच्या भुरग्यांक कामां मेळना आनी हेजो जिम्मेदार कोण आसा हेजो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाक घेवपाक जाय ही आमच्या आमदारान घेवपाक जाय. आयज हो जो आमदार आसा तो आक्षी गांवचोच आमदार आसा मात आक्षी गांवच्या लोकांक बसून तेणें कामाक लावंक पावना. इनकॅपेबल जो आमदार हो फ्रांसीस सिल्वेरा जो आमदार आसा तो टोटली इनकॅपेबल आमदार आसा. तुम्ही पळयता आसतले आयज सुर्ला भाटान आमी आसा सुर्ला भाटाचे कितलेशे भुरगे आमचे बेकार आसा. कितलेच फावटी तो सांगता की आपूण तुमची कामां करता म्हणून सारकें. हांगा आमचे कितलेशे भाव त्याच्या फुड्यान कितलेच फावटी गेले आसतले पावटी मारीत आसता तो म्हणटा ग्रुपान घेवन येया म्हणून सारकें. येता बरें ग्रुपान घेवन येया मागीर ग्रुप घेवन गेले म्हणटा मागीर कितें म्हणटा मागीर लायता कोत्ता सगळें चालूच आसता तेजें सारकें. मागीर म्हणटा आपल्याक काय खबरच ना मागीर म्हणटा कितें तुमी अप्लाय करा म्हणटा अप्लाय करा म्हणटा कितें अप्लाय करा खंय अप्लाय करा काय सांगिना तुम्ही अप्लाय करा आनी फुडें येया म्हणटा आनी कितें सांगता तुम्ही अप्लाय करून आपल्या फुडें येया म्हणटा. जेन्ना तुम्ही तेंच्या फुड्यान वयता तेन्ना तेजें तोंड बंद जाता आपूण कोत्ता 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 म्हणून तेणें आयज सगळ्या गोंयकारांक आमचे जे सानंदरेचे भुरगे आसा तेंकां आयज पिशान काडलेले आसा. अजून पासून कितलेशे हाडले भुरगे आसतले ज्यांच्यांनी अप्लाय केल्ले आसतले. आता सध्या त्यांच्यानी 3 लाख जी एम्प्लॉयमेंटाची कार्डां आसा पळय ती प्रिंट केल्ली आसा आनी तितूनची ते म्हणटा 10,000 भुरग्यांक कामां लायतले म्हणून.
तुमकां दिसता गोंयांत 10,000 भुरगे बेकार आसा म्हणून? आज आम्ही प्रत्येक गावांनी भोंवता, गोंयच्या प्रत्येक गावात प्रत्येक वाड्यार भुरगे बेकार आसा. हेजो कारण म्हणजे हो जो बीजेपीचो सरकार आसा आणि हेच्या पयलींचो काँग्रेस सरकार आसलो, दोन्ही सरकारांनी मेळून गोंयकारांक बेकार उडयल्ले आसा. आणि आयज ह्या बेकारीक लागून जी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी जावं आमच्या गांवांचे भुरगे आयज भायर वयता, परराष्ट्रांत दुसऱ्या राष्ट्रांत वयता, जे UK वयता, कोण दुबय वयता, कोण बोटीर वयता. आयज आमच्या गोंयांत इतल्यो इंडस्ट्रीज आसा. तूं पळयला आसतले आमकां सामकी लागीं म्हणटा ती वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट, एशियाची नंबर 2 इंडस्ट्रियल स्टेट आसा ती. खबर आसा तुमकां? कोणाक खबर ना? कित्याक आयज आमचो आमदार आसा जावं इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह कोणूय आसूं, तेंच्यांनी आयज आमकां सांगलेलें ना की बाबा ह्यो इंडस्ट्रियल स्टेटीन कितलीशीं कामां आसा, कितलीशे धंदे आसा ते आमकां मेळूंक शकता म्हणून. कित्याक तेंकां फक्त तुमकां तेंच्या दारार येवपाक लायकी दवरली आसा. एवरी टाइम ते सांगता तुम्ही येया म्हणटा आमच्या दारार, पांयां पडा म्हणटा, हात जोडून पांयां पडटा म्हणटा, पांय जोडून पांयां पड म्हणटा. आणि आमची जी बायलां आसा, आवय बापूय आसा, आवय बापायकूय सेम केल्लें आसा. आयज आमी गोंयकार समज आमी एकटे जायना नाल्यार ही लायकी आमची आनीक आमच्या पांयां पडटा ते आमच्या पांयां सकयल घालतले म्हणे. हे जे दलाल आसा, हे जे 40 आमदार आसा, हे आमकां आमच्या त्यांच्या पांया पोंदा घालतले आनी उड्डितले. आयज ते कितें करूंक लागलेले आसा, आयज ते वोट बँक डेव्हलप करूंक लागलेले आसा. आमचे सानंद्रेन 1800 जी घाटयांची वोटिंग कार्ड आसा ती जाल्ली आसा. खबर आसा तुमकां? बेसिकली तुमकां सांगूंक सोदता, जी सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा सगळ्यांकून चड कमी वोटिंग जाता हांगा. फक्त 20,900 वोटिंग जाता आणि तितून जी वोटिंग जाता ती 6,000 वोटिंग जाता. आणि समज 1800 घाटयांची वोटिंग समज जाली नाल्यार फुडलो आमदार कोण निवडून हाडटलो? कोण हाडटलो? सो हे जे दलाल आसा, ह्या दलालांनी आयज कितें केल्लें आसा, आयज तेंची वोट बँक तयार करता. आनी तो वोट बँक कोणाक मारतलो? जो आतां सद्याक MLA निवडून आसा त्याच आमदाराक तो निवडून हाडूंक सोदता. आणि अशें एवरी टाइम ते कितें करता, तेंकां वोटिंग घालीत आसा. आतां तुमी आमी 800ची वोटिंग काडटाले, आमचे कितलेशे भाव भायर आसा, त्या भावांच्या बोगल्यांचेर घरांचेर तेंच्यांनी वोटिंग कार्डां केल्या. ते हांगा रावो बसूंक ना, हे जे मायग्रंट आसा, हे घाटी आसा, ते हांगा रावो बसूंक ना आनी त्या बोगल्यांचेर तेंच्यांनी वोटिंग कार्डां केल्या. आमी ती कॅन्सलेशनाक ऑलरेडी घातलेली आसा. मात आयज अशें जाल्लें आसा, आयज आमचे भाव पोटाक लागून भायर वयता आनी तेन्ना हांगा कितें जाता, आयज घाटी फायदो घेता. कितल्याच घरांचेर तेंच्यांनी वोटिंग कार्डां केल्या आनी ही वोटिंग कार्डां करून तेंच्यांनी आमकां गोंयकारांचो रायट आसा पळय तो टोटल रायट ते घेता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें जे आमचे पोगो बील घातलेले, खबर आसा तुमकां पोगो बील? सो हे जो रायट आसा, हो रायट, हो आमचो हक्क आसा पळय, ह्या हक्काक लागून आमी वावुरता आनी ह्या हक्काक लागून आमचो ठामपणान हे आसा, विशय आसा की आमी आमचो हक्क आसा तो आमकां मेळोवन दितले. आयज खूब जाण म्हणटा गोंयकारांक आमी रायट दिता, गोंयकारांक आमी कामां दिता, गोंयकारांक आमी धंदे दिता, गोंयकारांक आमी जागे दिता. कोण गोंयकार? कोण गोंयकार? आयज तेंकां भुमिपुत्र म्हणून तेंच्यांनी रायट दिल्लो आसा. अजून पासून तेंच्यांनी ते भुमिपुत्र बील आसा ते स्क्रॅप केल्ले ना आनी हे खरे आमचे जे भुमिपुत्र आसा तेंकां अजून पर्यंत रायट दिल्लो ना. आमी आमच्या गव्हर्नमेंटा कडेन परत डिमांड केलो, परत आमचो जो पोगो बील आसा तेका पास करा म्हणून. पण अजून पर्यंत जो सरकार आसा जावं दुसरे आमदार आसा, जे दुसरे पार्टीचे आमदार आसा, त्या पार्टीच्या आमदारांनी बसून अजून पर्यंत हे पोगो बील एसएमसीन घातलेलें ना. तुमकां मुद्दम सांगूंक सोदता, कोणाक खबर आसतलें, कोणाक खबर आसची ना, हांव सांगूंक सोदता तुमकां जे पोगो बील आसा ते. आमी एक कायदो घातला, जो कायद्याचें नांव आसा पर्सन ऑफ गोवर्जन बील. तितून आमी गोंयकार कोण तो डिफायन केला. अजून पर्यंत 60 वर्सां जालीं गोंय स्वतंत्र जाल्यार, लिबरेट जाल्यार, मात अजून पर्यंत जितले सरकार येयले, बीजेपी येयलो, काँग्रेस येयलो, आम आदमी, गोवा फॉर्ड येयले, MGP येयले, खुबशे सरकार येयले, मात अजून पर्यंत गोंयकार कोण तो डिफायन केलो ना. केला? कोण सांगू शकता गोंयकार कोण तो डिफायन केला? तेका लागून आमी एक कायदो घातलो, त्या कायद्याचें नांव दवरलें पर्सन ऑफ गोवर्जन बील. आनी तितून आमी कितें घातलें, जो आमचो पोर्चुगेज काळांतल्यान मिन्स 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा आमचें गोंय स्वतंत्र जाल्लें, तेजो दुसरो दीस 20 डिसेंबर 1961 61
ह्या तारखेक हे पयलींचे आमचे जाणटेले आसा आजून नाल्यार आजी आवय नाल्यार बापूय आनी तेंचे जे भुरगे आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणून आमी डिफायन केले. म्हणल्यार कोण नीज गोंयकार. आयज कितें म्हणटा गोंयकारांक सगळेच दिता म्हणून, मात गोंयकार कोण घाटी जाल्ले आसा. तेका लागून आमी कितें मागले हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील आनी तितून थोडे आमी डिमांड घातले. पयलो डिमांड कितें घातलो? पयलो डिमांड कितें घातलो? फर्स्ट डिमांड घातलो आमी 100% गव्हर्नमेंट सेक्टर जॉब्स टू पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन ओनली. म्हणल्यार जे गव्हर्नमेंटान कामां मेळटा आमकां, आमची गव्हर्नमेंट जावं सेमी गव्हर्नमेंटान कामां मेळटा ती फक्त पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाकूच मेळची म्हणून घातली. तुमकां दिसता ही जावपाक जाय म्हणून? दुसरो डिमांड कितें घातलो आमी 80% प्रायव्हेट सेक्टर जॉब्स. तुमकां खबर आसा आमचे व्हडले व्हडले इंडस्ट्री आसा, वेर्ना आसा, पुणे आसा, मडगांव आसा, गांव कितले 19 इंडस्ट्रियल स्टेट्स आसा, मात आजून पर्यंत आमचे जे भुरग्यांक थंय कामां मेळना. आयज वेर्ना सारखे येदे व्हडले इंडस्ट्रीन फक्त 7% गोंयकार आसा एम्प्लॉयड. म्हणल्यार फक्त 60% गोंयकारांक काम दिलां, बाकी सगळे मायग्रंट घाटी भरलेले आसा. खबर आसा तुमकां? आयज पुणे सारखे मडगांव सारखे व्हडले इंडस्ट्रियल स्टेट आसा तितून 6% 6% गोंयकार आसा, बाकी सगळे मायग्रंट भरलेले आसा. खबर आसा? ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटीन आमकां गोंयकारांक कामाक मेळना, फक्त भायल्यान भरीत आसा. सो तेका लागून आमी कितें मागले जे इंडस्ट्रियल स्टेट आसा जावं हॉटेल लायन आसा, व्हडले व्हडले हॉटेल आतां आमची सानंद कॉन्स्टिट्युएन्सीन ग्रँड हायत आसा, व्हडले व्हडले हॉटेल आसा. ही व्हडले व्हडले 5 स्टार हॉटेलांनी बसून आयज आमच्या भुरग्यांक कामां मेळना. कितलेशे भुरगे अप्लाय करीत आसता, मात ह्या भुरग्यांक अप्लाय करून करून फाटीं धांवडयता. कित्याक लागून धांवडयता? कित्याक लागून धांवडयता? कामां कित्याक दिना? कित्याक हे जे निवडून आमी आमदार हाडल्या ते आमदार पयरूच खंय ना खंय तेंचे कडल्यान पयशे घेता. आमदार जो पंच सरपंच कोण आसा पळय तेंचे कडल्यान पयरूच पयशे घेता आनी मागीर हेंकां तेंचे कडेन डिमांड करपाक शकना. सारकें? मागीर ते डिमांड करूंक शकना की आमकां जॉब दिवचो म्हणून. तेका लागून आमी कितें डिमांड केलो की 80% जे प्रायव्हेट सेक्टरान कामां आसा, इंडस्ट्रियल स्टेट हॉटेल आनी 30% ऑफ गोवन ओरिजिन मेळचें म्हणून. तिसरो आमी डिमांड कितें घातलो? जो आमचो कोमुलदाद लँड आसा, आमच्या गांवांनी कोमुलदाद जागे आसा. खबर आसा तुमकां? चडशे कडेन कोमुलदाद लँड आसा. मात आयज कितें जालां, हे कोमुलदादीचो जागो आसा हो आमचो गांवकारांचो जागो. हो गव्हर्नमेंटल्या गांवकारांक गोंयकारांकूच मेळप जाल्यार आयज ह्या घाटयांक कोमुलदादीचो जागो मेळटा आनी त्या घाटयांकूच ते आयज रायट दिवपाक सोदता भुमिपूत्र हाडून. सारकें? सो आमी कितें डिमांड केलो की हे 100% जे कोमुलदाद लँड आसा तो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाकूच मेळचो म्हणून. दिसता तुमकां गोंयकारांक मेळचो म्हणून? कित्याक आयज तूं पळयता आसता जुवारी वोटींग आसा घाटयांची, तेका खबर आसा की फाल्यां आपूण बसलो जाल्यार आपूण निवडून शकता म्हणून. आनी गोंयकारांची समज वोटींग डिवायड जाली जाल्यार तो जिखून येतलो. सारकें? सो तेका लागून आमी कितें डिमांड करतलो? 100% जे कोमुलदाद लँड आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाकूच मेळचो म्हणून. चवथे आमी कितें घातले? जो आमचो हावसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट आसा, तुमकां खबर आसा हावसिंग बोर्ड आतां कुडका येवपाचो आसा. आमच्या गव्हर्नमेंट कितें करता? आमचो जागो घेता, थंय बिल्डिंगो बांदता, घरां बांदता आनी कितें करता? हावसिंग बोर्डाचे प्रोजेक्ट हाडटा. मात आयज आमचे कितलेशे भाव पयरूच आमकां डोर टू डोर करता आसतना एकटो भाव मेळ्ळो तेणें सांगलें आपूण कितलेच फावटी एका हावसिंग बोर्डाक घातले म्हणून, मात आमकां केन्नाच दिवना म्हणून. आयज गोंयकारांक ते हावसिंग बोर्डाचे प्रोजेक्ट दिना, हे सगळे भायल्यान दिता. सो तेका लागून डिमांड घातलो की 100% जे हावसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळचो म्हणून. पांचवे आमी कितें घातले? जे आमचे स्किमी आसा गव्हर्नमेंटाच्यो, लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, दीनदयाल, ह्यो जितल्यो स्किमी जावं बेनिफिट्स आसा गव्हर्नमेंटाचे ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाकूच मेळचे म्हणून, नीज गोंयकाराकूच मेळचे म्हणून. हे भायल्यान दिवचे न्हू म्हणून. कित्याक आयज कितें जालां, ह्यो स्किमी आसा त्यो सगळ्यो भायल्यान वयता. गोंयकारांचो हक्क आसा तो गोंयकारांक मेळना. लास्ट आमी कितें घातलें? आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट आसा, गव्हर्नमेंट कॉन्ट्रॅक्ट, टेंडर, लायसन्सीस गव्हर्नमेंटाच्यो, ह्यो सगळ्यो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाकूच मेळच्यो म्हणून, कोवोक मेळच्यो म्हणून. आनी हो जो कायदो आसा तो कायदो हाडून आमी आमचे जे 40 निवडून आमदार हाडले ते 40 आमदारांक दिले. पण अजून पर्यंत खंयच्याच आमदारान हो कायदो असेंब्लीन घातलेलो ना. घातला? तेका लागून आमी गोंयभरान जो डोर टू डोर कॅम्पेन करता, आमच्यो मिटिंगो करता, ह्या कोवो बिलाक लागून आसा. हो आमचो फर्स्ट डिमांड आसा. कित्याक गोंयकारांक जेन्ना गोंयकार डिफायन जावची ना, जेन्ना पर्यंत गोंयकार कोण तो कोणूय डिफायन करची ना, तेन्ना पर्यंत आमचो जो हक्क आसा, आमचो जो रायट आसा तो आमकां मेळपाचो ना. मेळटलो? तेका लागून आमकां कित्याक फायट करपाक जाय? आमकां आमचें गोंय राखपाक फायट करपाक जाय. आमची जी आयडेंटिटी आसा, आमचें अस्तित्व आसा ते राखपाक फायट करपाक जाय. जेन्ना पर्यंत आमी भायर सरची ना, आमचो जो कम्फर्ट झोन आसा तितूंतल्यान भायर सरची ना, तेन्ना पर्यंत आमचें गोंय आमच्या हातीन येवपाचें ना. आयज
जे मायग्रेशन आसा ते कंटिन्युअस वाडत आसा, जो इन्फ्लक्स आसा तो वाडत आसा आणि हो समज इन्फ्लक्स वाडत रावलो नाल्यार गोंयकारांची जी आयडेंटिटी आसा ती उरपाची ना, गोंयकारांक हांगा रावपाक उरपाचें ना। आयज कितलेच कडेन तुम्ही पळयतात तर चोरयो जाता, मर्डर जाता, रेप जाता, चोरयो कंटिन्युअस चालू आसा न्हू? आक्षीन जाता मरे चोरयो सगळ्यांक जाता, गोंयभरान चोरयो जाता, गोंयभरान मर्डर जाता, रेप जाता, चालूच आसा। हे कित्याक लागून जाता? कित्याक आयज लॉ जो आसा जो गव्हर्नमेंट आसा तेणें पर्टिक्युलर लॉ सांबाळपाक जाय आसलो, पण आयज कितें जालें आयज तांकां पळयलें ना, ते बिंदास आसा, ते आपणाक जाय तशें सगळे बसता, इलेक्शना टायमार येता, इलेक्शना टायमार ते कितें करता पयशे वाडटा, सारखे इलेक्शना टायमार ते फक्त पयशे वाडटा आनी पयशांचे ते म्हणटा की आमी परत निवडून येतले म्हणून। मात गोंयकारांनी आतां चिंतपाची गरज आसा, जसो आमचो सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून, तशी गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा की गोंयकारांक कोणाचो सरकार जाय, तो गोंयकाराचो सरकार जाय काय ह्या भायल्यांचो सरकार जाय। प्रत्येक कडेन आयज पंचायत लेवलाचेर हे ल्हव करून आमकां कॅप्चर करपाक ट्राय करता, म्हणल्यार त्यांचो सरपंच निवडून हाडपाक ट्राय करता। कितलेशे गांवांनी चालू आसा, 300-400 मतां। आयज कुडका गांवांत 7 आसा, थंय गुजरा पाट म्हणून आसा, पार्ट नंबर 6, पार्ट नंबर 8 जो सानांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितून ऑलमोस्ट 50% मायग्रेंट जाल्ले आसा। खबर आसा तुमकां? आयज त्यांचो पंच थंय बसलो ना, तो पंच निवडून येता, खबर आसा? ते आयज ल्हव करून आमचे जे पार्ट आसा, आमचे वाडे आसा ते कॅप्चर करीत आसा। आणि अशें चिंतनाका तुमी हे आक्षिणूय जावचे ना म्हणून, आक्षिणूय जातले दुसरे कडेन जातले। आयज आक्षीण तुमी पळयता आसतले तो बांद पळयला तुमी, बांद आसा तो, आयज त्या बांदार कितें जाल्लें आसा? आयज कोण आसा त्या बांदांचेर? बांदांचेर 12 घरां जाल्ली आसा आनी त्या 12 घरांचेर 120 सामथींग वोटींग जाल्लें आसा। खबर आसा तुमकां? आमचे 3 जाण पंच, आमचे गोंयकार 3 जाण बसले इलेक्शनाक, त्यांचो एकटो बसलो, कोण निवडून येतलो? तो तेचो म्हणलो तो हे इतले लायटली घेवं नाका। आमच्या जे भुरग्यांचो फ्युचराचो प्रश्न आसा, आयज समज आमी उबे रावना, आमी समज जागृत जायना गोंय वाचोवपाक, आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर वाचोवपाक, हांव अनुभव आसा म्हणून न्हू, आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो राखतले आमी? खूब जाण हाडून पयशे दितले, भांडयाला उडयतले, सगळे चालूच जातले, टुर्नामेंटाक करतले, नरकासुराक करतले, हे चालूच उरतले, कंटिन्युअस चालू उरतले। मात जेन्ना पर्यंत आमचे जे सेल्फ आसा, आमी स्वता उबे जायना, आमी एक उलो घालिना की आमी गोंय वाचोवपाक जाय, आमच्या भुरग्यांक जे फ्युचर आसा ते वाचोवपाक जाय, स्वता गोंयकारांक वाचोवंक जाय, हे जेन्ना पर्यंत आमी घालिना तेन्ना पर्यंत गोंय हे आमचे जे स्वतंत्र म्हणटाले आमी, लिबरेट म्हणटाले, तशें लिबरेट उरचें ना। हेच्या फुडें खूब जावपाचें आसा। हातूंत पळयता आसतले चोरयो मर्डर चालूच आसा, मात हेच्या फुडें आनीक वर्स जातले, घरांत घुसून मारतले, जाल्लें आसा। खबर आसा न्हू, पयर फोंड्या कितें जाल्लें, घरांत घुसून मारला, जाला न्हू? हे कित्याक लागून जाला? कोणाक मारला? आयज तो घरांत घुसून मारता, नांवां चेंज करता, गोंयकारांची नांवां लायता आनी ते आपूण स्वता गोंयकार म्हणटा। आयज गोंयकारांची नांवां लावन गव्हर्नमेंट जॉब घेता, सारकें? गोंयकारांची नांवां लावन गव्हर्नमेंट सगळे चालूच आसा तेंचे भितर। आयज जो सरकार आसा, हो बीजेपीचो सरकार आसा, तो काँग्रेसीचो, अजून पर्यंत ह्या सरकारांनी आमकां केला तरी कितें केला आमकां? ह्या सरकारांनी अजून पर्यंत केला कितें? आयज एवरी टायम आमकां वचून थंय भीक मागची पडटा, आमदारां कडेन मागची पडटा काय ना? आमी गोंयकारांनी हेंच्या दारान वचून आमी भीक मागपाची, आमच्या आवय बापायनी हेंच्या दारान वचून भीक मागपाची, ही लायकी आमची गोंयकारांची? खूब जाण म्हणटा आमी स्वाभिमानी गोंयकार, आमी कसले गोंयकार, गोंयकारांनी हेंच्या दारान वचपाचें? हे कोण? हेंकां आमी निवडून हाडला काय ना? जेन्ना आमी हेंकां निवडून हाडला तेन्ना तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय, आमकां कामाक लावपाची। आमचे भुरगे बेकार उरपाक जायनासले, मात आयज आमचे भुरगे बेकार उरता। आयज भुरगे बेकार उरून तेंची मायंड सारकी जाम काबार जाल्ली आसा, आयज ते तकली फ्रस्ट्रेट जाता तेंची, कितें करूं कितें नाका जालां। कितले जाण सुसायड करता गोंयांत, आयज कितले जाण सुसायड करता, हेच्या पयलीं आमी केन्ना आयकूंक ना सुसायड बी करता म्हणून। हे कित्याक लागून जाला? कित्याक आयज आमचे आमदार आसा त्या आमदारांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना, जो गोंयकारांचो जो रायट आसा तो गोंयकारांक घेवंक ना। तूं पळयता आसतलें हांगा फाटल्यान आमदार येता आनी कितें करता? फाउंडेशन स्टोन घालता मरे,
खूब कडेन घालता. आतां खूब प्रोग्राम आसतले फाउंडेशन स्टोनाचे, कितलेशे आमदार घालता. हय, हांगा फाउंडेशन स्टोन घातलो. हे जे तळे आसा फाटल्यान तुमचे, ह्या तळ्याचेर फाउंडेशन स्टोन घातलो. कितली वर्सां जाली? कितली वर्सां जाली? 12 वर्सां जाली. हे जे तळे आसा पळय, ह्या तळ्याचेर फाउंडेशन स्टोन घालून 12 वर्सां जाली. जालें ब्युटिफिकेशन? जालें? कितें करता हे? टेंडरां काडटा, आपणाची बोल्सां भरता, आपूण सुशेगाद आपणाचे बंगले बांदता. सारकें? टेंडर काडटा, बंगले बांदता. गोवा वेल्याचो ग्राउंड कितली वर्सां जाली पेंडींग आसा. इलेक्शना पयलीं कितें करता? फाउंडेशन स्टोन घालता. सारकें? एवरी इलेक्शना पयलीं येतले आनी फाउंडेशन स्टोन घालतले. लोकांक पिशान काडपाक, घुलोवपाक लोकांक. आनी कांयच जायना हेंचे कडेन. लोकांक पिशान काडपाची तयारी करता. हे प्रोजेक्ट एवरी टायम इलेक्शनाचे पयलू कित्याक येता? एवरी टायम हे धाडपाक जाय सगळ्यांनी. एवरी टायम प्रोजेक्ट इलेक्शना पयलू कित्याक येता? प्रोजेक्ट जावची ना जाय कंप्लीट. मात दाखयतलो कितें आपणा फाउंडेशन जालें, काम जालें. सारकें? एक्झाम्पल हो पळय आसा. तुम्ही तकलेन घाला तुमच्या. हो एक्झाम्पल आसा. हे एक्झाम्पल घ्या आनी तांकां चिंता तुमी कितें बाबा हो कामाक करतलो काय ना तो. हेतलो आपूण करता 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 म्हणटलो. मात एवरी टायम तोच रिपीट डायलॉग तेजो. हो आयकोन आयकोन आमचे बसून कान भेरे जाय दिले जाता. एवरी टायम तोच डायलॉग. तुम्ही कितले तरांनी आयकला आसतले करता करता करता. तो केन्ना करता ते आमकांय खबर ना, तेकाय खबर ना. आमी समज अशेंच रावले, आमच्या भुरग्यांक अशेंच सोडले, हे करता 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 म्हणटा तेच्या फुड्यान सोडले जाल्यार आमचे भुरगे कामाक लागतले? लागतले? आमकां हो सरकार बदलुपाक जाय, आमकां हो आमदार बदलुपाक जाय. हे तुमी चिंतपाक जाय. हो सरकार आमी बदलुपाक जाय काय आमदार बदलुपाक जाय ते तुमी चिंतपाक जाय. जाल्यार एवरी टायम एक डायलॉग आसतले, एक डायलॉग आयकोपाचे, वचपाचे, कॉन्ट्रॅक्टाक कोणाक घालतलो आनी कितें घालतलो. कॉन्ट्रॅक्टाक 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां घरात राहा आनी गव्हर्नमेंट फिक्स केन्नाच करची ना. हेच चालू उरतले. आमच्या भुरग्यांचो जो फ्युचर आसा तो फ्युचर केन्नाच ब्रायट उरची ना. आमचो भुरग्यांचो फ्युचर सदांच डल उरतलो. आणि ही जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा सानंद कॉन्स्टिट्युन्सी, हे कॉन्स्टिट्युन्सी तुमी पळयला आसतले की आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर कितलो डल आसा तो. आयज आमचे भुरगे चडशे भुरगे भायर गेल्या. ही कॉन्स्टिट्युन्सी इतले सगळ्यांकून चड म्हाका दिसता गोंयांत जे कॉन्स्टिट्युन्सीचे भुरगे भायर गेल्या. आमची इतले रिसोर्स आसा, आमची शेतां आसा, भाटां आसा, दोंगर आसा, सगळे आसा ही कॉन्स्टिट्युन्सीन. मात आजून पर्यंत आमच्या भुरग्यांक कांयच ना. धंदे आमचे ना, आमचे जागे सगळे हाल्ले काबार करून उडयल्ले आसा. आतून पळयता तर आख्ख्यो बिल्डिंगो जाता, दोंगराचेर बिल्डिंगो, सगळ्या बिल्डिंगो. आमकां गोंयकारांक कितें आसा? हो गोंयकारांचो रायट आमी केन्ना हक्क धरतले? जेन्ना आमचे हे पोगो बील पर्सन ऑफ गव्हर्नरचें बील जेन्ना पास जातले, हे असेंब्ली सेशनान पास जातले, तेन्ना खंय ना खंय गोंयकारांचो हक गोंयकारांक उरतलो. हेच्या फुडें खुबशीं बिलां येतलीं, लँड प्रोटेक्शन बील आनी खूब टुरिझम पॉलिसी, अशी खुबशे पॉलिसी आसा, बिलां आसा. पण तेका लागून आमचो सरकार जाय. आणि सरकार हाडपाक लागून प्रत्येक गोंयकारांनी एकटे येवचो पडटलो. गोंयकारांनी आपणाचो रायट मागपाक लागून फुडें वचचो पडटलो आनी हेंच्या दारांनी वचपाचें बंद करपाचें पडटलें. हे जे दलाल आसा, ह्या दलालांनी आमकां खाल्लेले आसा, ह्या दलालांनी आमकां लुटलेले आसा. आमचे पयशे खावन हे पेट्रोल वाडयता, डिझल वाडयता, सगळें वाडयता आनी कितें करता? टेंडरां काडटा. सारकें? आयज पेट्रोल 104 रुपया जाल्लें आसा. आयज तेल 200 रुपया जाल्लें आसा. सारकें? कोणाचे पयशे? हे आमचे पयशे. टेंडर काडटा, बंगले बांदता. बांदता मरे? आनी कोणाक आपयता? फोटो काडपाक कोणाक आपयता? आमकां आपयता, गोंयकारांकूय आपयता. थंय गोंयकारांकूय थंय फोटो काडपाक आपयता, स्किमी दिता आनी कितें दिता. अरे आमकां वचपाची गरज कितें? आमकां हेंच्या दारान वचपाची गरज कितें? आमी हे बंद करपाक जाय. आमचो गोंयकारांचो हक आमी घेवपाक जाय. तेका लागून प्रत्येक गोंयकारांनी वावरचो पडटलो आनी गोंयकारांक स्वाभिमानी जावचो पडटलो. आमचो रायट गोंयकारांनी आमी स्वता घेवचो पडटलो. दुसरो कोण आमकां रायट आमचो घेवपाक दिवची ना. आमी समज आयज उबे रावचे नासले जाल्यार हेच्या फुडें कोणूय उबो रावचे नासलो. सगळे म्हणटले तुमी कितें करता, तुमी कितें करता. दुसऱ्यांक वोट दाखोवपाचें बंद करा. स्वता आमी वयर सरूया, स्वता आमी फुडें सरूया आनी स्वता हे गोंय आमी राखुया आनी गोंयकारांक राखुया. हे गोंय आमच्या हातीन घेवया, गोंयकारांच्या हातीन घेवया, ह्या भायल्या घाट्यांच्या हातीन घेवया नाका.
ह्याच्या पुढे आमदार जावपाक ट्राय करतले आम्ही त्यांना स्टॉप करपाचे आमच्याकडे कापस्ता वचपाक जाय आणि ही कापस्ता रेव्होल्युशनरी गोवन्स दवरिता प्रत्येक हांगा गोंयकार जो हांगा जमला तोय रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमच्या काळजांतून ती कीट आसा ती कीट जोया आणि गोंय लागपाक फुडें सरा तुमकां माझी दोन उतरां आयकली म्हणून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक चड टायम घेना आमकां फुडें मिटींग आसा मागता मनोजा कडेन की तुवें हांगा ब्रीफ करचो विदेशान आता जशें सांगले की आमचे पोगो बीन कितें भायल्या लोकांनी आमचे रायट्स कशे घेतला आणि हे आमदार आमकां कशे नाचयता आमकां एक न्यूज आयकपाक येयली की आमदाराची बायल खंय चर्चीच्यान हांगा मिसाच्यान वयताली घरा म्हणी गांठयांनी हात घातलो खंय तेचे सरपळी काडपाक चेन काडपाक पूण दोगी आहा कित्याक वोटींग वयतले सारखे म्हणले जेंका आपल्या बायलेक थंय गाठी हात मारता आनी ओगी रावता तो गोंयकारांक कितें सारवार पडलो त्या गाठयांच्या अगेन्स्ट तो उलयना त्या मायग्रंटांच्या अगेन्स्ट उलयना कित्याक ती वोट बँक जाल्ल्या 20 वर्सां जाली आमी ह्या मनशाक निवडून हाडटालो 20 वर्सां 4 टर्म म्हणजे 20 वर्सां कसो तेका निवडून हाडटा कित्याक निवडून हाडटा तुमकां स्पेशल करपाक जाय ज्या आमदारान हांगाल्या भुरग्यांक भायर वचपाक लायले गोंय सोडून हिमायतूय सोडून आपलो गांव सोडून 20 वर्सांत कांयच डेव्हलपमेंट करूंक ना ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंचे डेव्हलपमेंट म्हटल्यार कितें देवळांक पेंट मारून दिवप देवळा फुड्यान फुटपाथ घालप चर्चीक आनी कितें दिवप नरकासूर दिवप टोर्नामेंट करप फुगडे घालप जालें सोंपलें डेव्हलपमेंट सारकें आनी कितें करता हे आता दिवाळी येयल्यार नरकासुराक स्पॉन्सर येतलो कोणाक जाय जाल्यार घेया फरक पडना पूण वोट मारतना चिता तुमचेच पयशे ते आमकां गुलाम करून दवरला कित्याक ह्या आमदारांक जेन्ना एक विजन नासता हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें करतले आमच्या भुरग्यांक कशें कामाक लायतले हांगा तुमकां कितले तुमी हांगा सामके सेंट्रल पोजिशनाचेर पडटा हांगा वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा पुणे मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा पयली इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा इतले लागीं इंडस्ट्रियल इस्टेट आसतना पासून आमचे भुरगे बेकार आहा आमच्या भुरग्यांक कोण ट्रेनिंग दिना फक्त येतात आनी गव्हर्मेंट जॉबाचे गजाली सांगता ते पासून कसले कॉन्ट्रॅक्टाचेर 10,000 15,000 20,000 हे ऑफर लेटरां दिता आनी आपूण काम केलें म्हणून सांगता ह्या 15,000 जेन्ना भुरगो जोडटा तेका पेट्रोलाक पासून ते पयशे पावना जेवपाक पावना आपल्या आवय बापायक दिवपाक पावना त्या भुरग्याक कोण चोडू पासून दिना कित्याक तो कन्फर्म ना कॉन्ट्रॅक्टाचेर 15 वर्सां 15,000 रुपया आनी 20-30 वर्सां भुरगे रिटायर जाले आनी आमदार फक्त आश्वासनां दिता प्रॉमिस दिता की आमी काम करतले आतां इलेक्शना कडेन तो भायर सरता तो भोंवतलो जात्रेक येतलो फेस्ताक येतलो आनी कितें येतलो मांडार येतलो दिवाळेक येतलो सगळें येतलो इलेक्शन येयलें की भायर सरपाक चालू करता पूण 5 वर्सां आतां 20 वर्सां तुमकांच विचारता रिपोर्ट कार्ड 20 वर्सां जाली तेका आतां कंप्लीट जायत येयली ह्या 20 वर्सांत तुमच्या आमदारान तुमच्या वाड्यार तुमचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करपाक ह्योच वाडो धरया ह्या ग्रावंडाचेर कितले फावट तेणी मिटींग घेतल्या तुमचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करपाक 20 वर्सांत कितले फावट तेणी तुमचे प्रॉब्लेम तुमचे इश्यू अंडरस्टँड करपाक तुमचे कितें प्रॉब्लेम आहा ते आयकपाक हांगा मिटींग घेतल्या तुमकां हांगा आपयला कितले फावट एकदा तरी 20 वर्सां आनी आमी तेका बोणे म्हणटा तो बोणे तो बोणो जावंक ना आमी बोणे जाले बोण्याक निवडून हाडपी आमी बोण्याक निवडून हाडपी बोणेच आसपाक शकता आतां तरी आमकां तकली ओपन करपाक जाय 20 वर्सां ह्या मनशाक आमी निवडून हाडटा जेची लायकी ना पंच आनी सरपंच जावपाची तेका आमी MLA करून दवरला जेची लायकी पंच आनी सरपंच जावपाची ना तेका MLA केला आमी तो खाना रात दवरता आमी हॅपी तो नावार उलो मारता आमी हॅपी तो आमगेर दिवाळेक येता आमी हॅपी तो क्रिसमसाक येता आमी हॅपी हे करपाक आमदाराक निवडून हाडला हे करपाक तुमी 1.5 लाख रुपया सॅलरी दिला तुमच्या गांवान येवपाक तुमकां तुमच्या फेस्ताक तुमच्या जात्रेक येवपाक तेका सॅलरी दिता 1.5 लाख रुपया 20 वर्सां जाली आमदाराक पोसता तुमी 20 वर्सां तेका 1.5 लाख रुपया सॅलरी दिता तेका पेट्रोल दिता तेका तेच्या आवय बापूय तेची बायल भुरगी शीक पडली आनी शिकपणाक तेजे खर्च आमी दिता
सगळे जाण हांगा बसले तितले जाण दितात तो आमच्या गांवांत आमचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करपाक आमचे इश्यूज आयकपाक केन्ना पांय सुद्दां दवरिना केन्ना पांय सुद्दां दवरिना आमदाराचें काम कितें जाता आनी आमी हॅपी जाता तो मरणान येता बर्थडे घेता बारशाक येता इनॉग्रेशनाक येता सारकें आनी आमी हॅपी आमदार येयलो देव येयल्या भशेन देव पासून म्हाका येता जेजू ना जाल्यार कोण गणपती पासून येयले इतले हॅपी जावचे ना तो आमदार येता तुका बोणे आमी ह्या बोण्याक निवडून हाडपी बोणे आमी कितले वर्सां अशे बोणे रावतले तुमी जिखपाक जाय आमी तुमकां फोर्स करचे ना तुमी जिखपाक जाय आयज तुम्ही 20 वर्सां आमच्या जाणट्यांनी हांकां मतां घालीत रावले म्हणून आयज आमची परिस्थिती अशी जाली आमी बेकार उरले आमी भिकारी उरले गरीब जाले आमच्याच गांवांत आमी भायले जाले जाल्यार फाल्यां परते हांकां निवडून हाडले जाल्यार फुडलें जनरेशन जे आमचे नेक्स्ट जनरेशन जे आसले ते खंय रावतले कशे रावतले कशे जगतले तेंचे लग्न जातले काय ना तांकां घर बांदपाक जागो मेळटलो काय ना म्हाका खबर ना व्हडली बिल्डींग आमी मेळ्ळो खातीर 50 लाख 60 लाख रुपया तरी फ्लॅट आसतलो मिनिमम कितल्या जाणां कडेन कापास्ताद आसा कितल्या जाणां कडेन कॅपॅसिटी आसा हांगा फ्लॅट घेवपाक कितल्या जाणां कडेन तुमचें उदक गेलें तेका तुमच्या वाट्याचें उदक गेलें वोटिंग कार्डां जातली थंयचो पंच सरपंच निवडून येतलो फाल्यां तेंच्या कडेन तुमकां वयचें पडटलें सर्टिफिकेट मागपाक सायब रेजिडंट सर्टिफिकेट दी म्हणून 1800 मतां 1800 भायल्या लोकांची वोटिंग तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाला 1800 म्हणजे जाणा तुम्ही 1800 आमचे रायट्स 1800 गोंयकार फॅमिलींचे रायट आयज आमी भायल्या लोकांक दिले तांकां वोटिंग कार्ड आसा म्हणल्यार तांकां हावसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट मेळटा हावसिंग बोर्डात तांकां फ्लॅट मेळटा गव्हर्नमेंटाची स्किमी मेळटा गव्हर्नमेंट जॉब मेळटा प्रायव्हेट जॉब मेळटा तांकां बिझनेस करपाक मेळटा हे सगळे फॅसिलिटी जेन्ना वोटिंग कार्ड मेळटा तेन्ना मेळटा आनी 1800 म्हणल्यार तुमचे एवरी इंडिव्हिज्युअल आयज तुमी जर बेकार आसा आयज जर तुमचो धंदो ना आयज तुमच्या कडेन जर घर ना आयज जर तुमच्या कडेन कोंगदाचो प्लॉट ना जाल्यार हेंच्यांनी 1800 तुमचे रायट्स काडून तांकां दिल्ले हेचो क्लेम घाला खंयचोच आमदार खंयचोच कॅन्डिडेट खंयचोच एमएलएचेर उलयना कित्याक तांकां मायग्रंट जाय भायले जाय भायले जाय भायले आमी हे पोगो बील काडलें आमी गोंयकार कोण तो सांगले 20 डिसेंबर 1961 28 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पयलीं कोणाचो आवय ना जाल्यार बापूय आजो ना जाल्यार आजी गोंयांत आसले तेंचे जी भुरगीं आसा आनी फुडें आसलेली तांकांच गोंयकार म्हणपाचे मान्य आहा तुमकां हे 15 वर्सां 10 वर्सां 5 वर्सां 30 वर्सां आमकां मान्य ना हे भूमिपुत्र बील आमकां मान्य ना आमकां तुमी भायले करूं नाका आमच्या गोंयांत आमकां रायट मेळपाक जाय आमचे जॉब्स आमकां मेळपाक जाय आमचे जागे आमकां मेळपाक जाय एवरी टायम तुमी येतले फेस्तांक येतले जात्रेक येतले आनी आमकां पिशान काडटले दिवाळी घेवन आमगे फोव खान उठलो आनी आमची मारलो असलो मनीस हो आमी रावता आमी रिस्पेक्ट दिता रिस्पेक्ट दिवपाचो ना ह्या थर्ड क्लास मनशांक रिस्पेक्ट दिवपाचो ना जेंच्यांनी आमकां बेकार दवरला आमच्या भुरग्यांक बेकार दवरला जेंच्यांनी आमच्या आवय बापायक टेन्शनान घातला आमकां जॉब ना म्हणून आमकां घर ना म्हणून ते मनशांक रिस्पेक्ट दिवपाचो ना रिस्पेक्ट दिवपाचो बंद करा ह्या बोण्याक बोणो म्हणा तोंडार तेन्ना तेजे तेन्ना तो हालतलो तोंडार गांवांत येतलो बोणो म्हणा तेका मतां मागपाक येतलो भीक मागपाक मतांच्या टायमार हांकां सगळे येता मागीर जातीचें राजकारण रिलीजन तूं क्रिस्तांव तूं हिंदू तूं गावडे तूं भंडारी तूं मराठा हे ते सगळे चलयता ते चलयता काय ना इलेक्शनाक लास्ट गेले इलेक्शनाक 2017 कितले कशे जातीचेर इलेक्शनाक ह्या जातीचो हांगा दवरलो त्या जातीचो थंय दवरलो हो जाव दवरलो मतां फोडपाची कामां 16,000 मतां जाल्ली 16,000 कितले तरी 100 चे तरी वोटिंग जाल्ले हांगा सानान भितरली 8,000 ताका पडलेली 8,000 आणि बाकीची जी 8,000 आली ती सगळी स्प्लीट झाली जगदीश बोबे आसलो आम आदमी पार्टी आसली तो कापू आसलो आणि कोण तो चारी आसलो हे सगळ्यांनी मतां पडलेली सगळे जाण स्प्लीट केले म्हाका एक सांगा दाखो मडकयकर केन्ना जिखपाक शकता आमी कित्याक मतां मारता तेका पिशे गो जो मनीस जिखपाक शकना तेका आमी मतदान कित्याक करता तो चारी जिखपाक शकतालो आम आदमी पार्टी आमी काम केलें आम आदमी पार्टी जिखपाक शकताली आमी तेका मतां मारली कित्याक आमकां वोटिंग कशें करपाचें तें खबर ना आमकां वोटिंग पॅटर्न खबर ना आमी इमोशनल जाता तो आमचोच म्हणून वोट मारता कोण हांगा आमचो तुमचो कोण ना आमदार निवडून हाडटलो जाल्यार कॅपेबल आमदार निवडून हाडपाक जाय तो तुमकां लागून काम करतलो तुमच्या वाड्यार येतलो तुमच्या गांवांत येतलो तुमकां लागून पॉलिसी करतलो एक तरी पॉलिसी तुमकां लागून एक तरी कायदो तुमच्या आमदारान एसेंब्लीन वचून मांडला सानांद्रेचो प्रश्न जाय सानांद्रेच्या भुरग्यांक एक तरी पॉलिसी हांगा जॉब मेळपाक जाय आमकां त्या हॉटेलांत जॉब मेळपाक जाय जीएमसीन जॉब मेळपाक जाय नाजाल्यार इंडस्ट्रीन जॉब मेळपाक जाय एक तरी एक प्रस्ताव पास केला तेणी एसेंब्लीन 20 वर्सां तो वयता एसेंब्लीन तो येता कोण आपल्या
याचे फिशिंगाचे सांगता आपल्या ट्रॉलरांचे सांगता बाकी नुस्तेकार मेले याचे ट्रॉलर वाढत असा बाकीचे नुस्तेकार आमचे जे साणंदरे नाव ते काबार झाले माणसं काबार झाले भाटा काबार झाली खाजन लँड काबार झाली अख्खे खाजन अख्ख्या गोळीचे सगळ्यात व्हडले खाजन काबार झाले नेवऱ्या डोंगरे काबार झाले आणि तेवढे तो कमिटीन असा दुसरो कोण तो वाघाचो भाव रामराव वाघ तो आपण खाजन वाज तो आपण सांगता फक्त सुंगटां घेवपाची आणि काय ना ती वयता युनिव्हर्सिटीत पावता सुंगटां हे खाजन वाजोवपाक जाय इतल्यान खाजन वाचपाचें आनी आपूण रावतलो खंय आपूण इंडिपेंडंट जाल्यार इंडिपेंडंट अरे हांकां भायर मारले हांकां पार्टेंतल्यान लायकी हेंची दवरूंक ना हांकां सिल्वेराक घेताना विचरूंक ना तरी नाचतात गोंयान पट्टे घालून प्रोफेसर आनी म्हणटा आपणाक कसले प्रोफेसर हे प्रोफेसर भुरग्यांनी आमी हे शिकपाचें आमच्या टिचर सरां कडल्यान हे शिकपाचें अशे गुलाम कशे लाचार कशे तिकेटीक लावून भीक मागता काय आनी आमी बीजेपी आमी बीजेपी हिंदुत्व आमी हिंदू बीजेपी आमकां घातलेली मोपा जेन्ना लोकांचे रोडाचेर तांकां मारून काडले तांचो रोड घेतलो जागो घेतलो कोण असले ते लोक हिंदू लोक असले जेन्ना मेळावली 6 म्हयने लोक रस्त्यार बसताले तांचो जागो घेतलो ते लोक कोण असले हिंदू आणि खंयच्या हिंदूंचे गजाली करताय घाटियांचे गोंयकार हिंदूंक तर हे बीजेपी केन्ना पावोंक ना मतां मागतात हिंदू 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 काबार जाता हिंदू तुमी काबार केले आमी हिंदू हांव बेकारा कितले भुरगे हिंदू बेकार आसा खंय गेले तुमचे हिंदुत्व लोकांक पिशान काडटात फक्त क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिमांचे झगडे लायतात जातीचेर तुमी राजकारण करता आनी आमकां बेकार करून उडयला आमी केन्ना चवथी आमी क्रिस्तांवांगेर क्रिस्मसाक वयता क्रिस्तांवांगेर चवथी घेता आमी वांगडा आसता क्लासमेट वांगडा बसता वांगडा बिझनेस करता वांगडा रावता आनी हे येतात आनी आमकां स्प्रेड करता हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांवांचे गजाली सांगता जातीचेर कॅन्डिडेट दवरता आनी आमी कितें करता तो आमच्याच जातीचो अरे तो जातीचो कोण पोसतलो तुमकां तो अरे तुजी भायर भुरगीं शीक पडलेली येतलो तुमकां पळोवपाक तुझ्या भुरग्याक जेन्ना एडमिशन जाय गोंय तेन्ना त्या जातीचो मनीस येतलो तुमगेर आमी वता मारता आमचो म्हणल्यार कितें तुजो आवय बापूय नाल भाव नाल भयण नाल भोव नाल भायर जावपाक शकता आमचो तो कसो जातलो आमचो जो रावता खंय आनी आमी ताका मतां मारता कित्याक चिंतपाक जाय एका ह्या फावट जर उडयतले जाल्यार तुमकां सगळ्यांक न्याय जावपाक जाय फेस्ताक गेलो आनी जात्रेक गेलो देवळाक पांयां पडलो म्हणून तुमी हॅपी जावं नाका आनी ते फातर लायले म्हणून त्या फातराचेर कुत्रे मुतोन वयता आसतले त्या फातरांनी हॅपी जावं नाका फातर लायतले आता सरकार तुमच्या दारी अरे 20 वर्सां तूं भिजलोय आता तुका दारा लोकांची उडास येयली आणि कितल्या दारांचेर बोलो तू सांग कितल्या लोकांचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड केले कितल्या प्रॉब्लेम असेंब्लीत मांडले सरकार तुमच्या दारी हे तुमच्या दारी तेवढे ती आम आदमी पार्टी येयला गोंयकार कोण तो खबर ना गोवा पंच म्हणटा गोंयकार कोण हांकां लागून 15 वर्साचे जे आहा पळय ते गोंयकार आमकां घाटियांचे एक सुद्दां मत नाका तांकां जाय जाल्यार मारतले ना मारतले आमकां एक सुद्दां मत नाका आमी तेंच्या जिवाचेर ना गोंयकारांच्या जिवाचेर आसा आनी आमची पार्टी गोंयकारांच्याच जिवाचेर आसतली अरे हेंच्याकडे भीक मागपाक वयचे ना हांची वोटिंग कार्डां जितली आहा आमी सगळीं तुमकां एक सांगतात आयज आमची राजकीय जातली काल आम्ही ऑलमोस्ट ऑल ओव्हर गोवा ऑलमोस्ट 35 ते 36 कॉन्स्टिट्युएन्सीन मतदारसंघात जितली भायल्या लोकांची वोटिंग कार्डां असली तितली आम्ही कॅन्सलेशनाक घातल्या तितली अजून मेरेन घातल्या कोणे एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन 10,000 सुद्धा आसा एकट्या तरी पॉलिटिकल पार्टीन घातल्या अजून मेरेन अशा कोणाकडे आम्ही तांकां मतां मारता म्हणून तेच पॉलिटिकल पार्ट्याचोच हात तेच कमळ तेच चौकी कित्याक आम्ही चिंती ना आम्ही मत मारताना कित्याक मारपाक जाय आम्ही कित्याक आमच्या रायटाक लागून मारपाक जाय आमच्या आयडेंटिटीक लागून मारपाक जाय कोण कित्याक मारपाक जाय चिंती ना आमदाराचे इलेक्शन आमदार तुका पोसता म्हणून तरी पोसता इलेक्शनाच्या टायमार एक म्हयनो कुशीत तो कितें तरी चर्ची करता कंप्लेंट नाल्यार बियर सोडा दीत नाल्यार वर्साचे बाकीचे जे 4 वर्सां आनी 11 म्हयने आहा तेन्ना पोसता आमदार पळयता तुमकां टोर्नामेंट करून आनी नरकासूर करून कोणे आपल्या फॅमिलीक वयर काडल्या फुगड्या घालून कोणे काडला आमकां भितरूच दवरला तेच भितर तेच सर्कलान नाचता आमी तो नाचयता आमी नाचता तो कॉम्पिटिशन दवरता आमी वयता कॉम्पिटिशनाक घरांत खातलो काय जेवतलो पेट्रोल घालतलो काय ना आमकां खबर ना गाडयेर आवय अभिषेक पडले तेका वखदां हाडटलो काय ना तें खबर ना भुरग्याक एडमिशन करतलो स्कुलान काय तें खबर ना पूण वयतात नाचतात केन्ना म्हणून जागे जातले केन्ना म्हणून आमी चिंतताले की आमी रेव्होल्युशन करतले चळवळ करतले जशी आमच्या जाणट्यांनी केल्ली ती चळवळ आमकां परती करपाक जाय आनी आमचें गोंय आमच्या हातीन घेवपाक जाय जर ही चळवळ जायना आमी भिकारी काय रस्त्यार भोंवतले आमी पिशे जातले रेल्वे स्टेशनाचेर आनी बस स्टँडाचेर न्हिदचे पडटले बरोवन घ्या
तुमकां विचार जायना 50 लाखाचो फ्लॅट घेवपाक आमच्या कडेन जायना जाल्यार फाल्यां आमची भुरगीं व्हडली जातली फुडल्या 10 वर्सांत 15 वर्सांत तेन्ना ती भुरगीं खंय रावतली तेन्ना त्या फ्लॅटाची रेट कितें आसतली खंय रावतली भुरगीं आसा तुमी बांदून दवरला भुरग्यांक घरां आसा व्हडली व्हडली घरां तुमची फाल्यां तुमची भुरगीं जातली ती लग्न जातली ती काजार जातली तेंची भुरगीं जातली खंय रावतली गोंयांत सरकारान आमच्या गोंयकारांक जमनी राखपाक आमचे कॉमनांत लँड राखपाक कांयच करूंक ना एक कायदो करूंक ना आख्खी कॉमनांत लँड आमची जुवारी नगर घाटयांक गेल्ली आसा चिमला घाटयांक गेल्ली आसा म्हापसा घाटयांक गेल्ली आसा ज्या गांवांत कॉमनांत लँड आसा आमच्या थिवे घाटयांक गेल्ली आसा सगळे कॉमनांत लँड ज्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेले आमच्या भुरग्यांक लागून प्लॉट करपाक दवरलेले ते सगळे काडले भायल्या लोकांक दिलानी हे आमदार सेटिंग करता पंचायत सेटिंग करता ते कॉमनांतचे कोण एटोडी पेटोनी आहा पळय ते सेटिंग करता आमच्या जाणट्यांनी घाम गोळोवन ती जमीन आमकां दवरलेली ती डेव्हलप केल्ली जमीन झाडां लायल्ली प्रोटेक्ट केल्ली ती जमीन काडटात आनी हे भायल्या लोकांक दितात तुम्ही कर्नाटका गेल्यार तुमकां दितले जागो ते दितले वोटिंग कार्ड मेळटले पाटलो घेवन वचपाक मेळटलो धंदो करपाक हांगा नुस्तेकार येतात भोंवतात सगळेकार भाभी भाभी म्हणटा आनी ते भाभीच्या चेडवाचेर रेप करून वयतात जाला काय ना रे हांगा आणि आम्ही यो घाटी जाय आमकां तो भाभी भाभी करून तो मागीर मंगळसूत्र मारता आनी कितें मारता घर फोडटा चल्ले आनी आमी आमकां तोच जाय घाटी चवथीक आमकां लायटी घेवपाक जाय गाडयांच्या शॉपार गाडी घेतली पेडे घेवपाक जाय गाडयांच्या शॉपार हा फाल्यां क्रिसमसाक कितें लायटी जाय स्टार जाय गेले गाडयांच्या शॉपार नरकासुराक आतां कितें जाय दिवाळीक कितें जाय गेले गाडयांच्या शॉपार हे बंद करा गोंयकारांक गिरायक घाला ते पावचे ना तुमकां केन्ना ते गोंय लुटपाक येयला आमकां काबार करपाक येयला केला काय ना गाडयांनी आमच्या गोंयकारांच्या धंदेकारांक काबार आमचे प्लंबर काबार केले इलेक्ट्रिशियन काबार केले आमचे सगळे पोदेरा पासून आमचे नुस्तेकारा पासून भाजी विकता सगळ्यांक काबार केली मार्केटात सगळो जागो तेंकां उलयता केन्ना आमदार तुमचो तो गाडयेवालो कोण तो बाबूलाल म्हणतो बाबूलाल कोणाचो मनीस तो हा तो बाबूलाल एकटो गाडी गोंयान येता आनी हांगा करोडपती कसो जाता आनी आमी कित्याक जायना कशें तेजो बंगलो जाता कशें तेजी गाडी जाता कशें तेजी सुपर मार्केट जाता कशी चिंतला केन्ना आमी हॅपी आसा आमदार 1000 दिले टोर्नामेंटाक दिले नरकासुराक पयशे दिले मारले कप मारली बियर जालें लायफ सोंपलें आवय बापूय टेन्शन काडटा ते बदल घडोवपाक जाय तुम्ही भायर सरपाक जाय जो मेरेन तुम्ही भायर सरचे ना हे ह्या बोण्याक भायर बसून एक बरो सरकार आमी रेव्होल्युशनरी गोंय इतलेंच म्हणटा की आमच्या कडेन पोगो बिल हाजे कोणाच कडेन ना आमी गोंयकार कोण तो डिफायन केला आमकां हे रायट्स आमकांच मेळले जाय गव्हर्नमेंट जॉब्स हे प्रायव्हेट सेक्टर जॉब्स हे हावसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट गव्हर्नमेंट स्कीम गव्हर्नमेंट कॉन्ट्रॅक्ट हे सगळे गोंयकारांकूच मेळपाक जाय भायल्या लोकांक एक सुद्दां रायट वचपाक जायना एक सुद्दां वचपाक जायना कित्याक आमी हो रायट आमच्या गोंयांत मागता आमी ऑलरायट कर्नाटका नाल्यार महाराष्ट्र नाल्यार बिहाराक वचोन म्हाका आनी जर जिखले 4 महिने उरला फक्त 4 महिने भितर 3 महिने धर 3-3.5 महिने उरला इलेक्शनाक 3.5 महिने आमकां काम करपाक जाय काम म्हणल्यार आमकां अवेरनेस क्रिएट करपाक जाय हे पोगो बी लोकांच्या दारार पावोवपाक जाय लोकांक समजोवपाक जाय कित्याक हे मोण्याक वोट करूं नाका बाकीचे जे कॅन्डिडेट वोट स्प्लीट करपाक रावता हेच पयशे दिता तांकां हे लक्षांत दवरा हे जे मल्टिपल कॅन्डिडेट्स दवरता पळय हांकां हेच पयशे दिता हेच फायनान्स करता तू ह्या जातीचो मरे ह्या जातीची मतां फोड तू त्या जातीचो मरे त्या जातीची मतां फोड हेच चलता तुम्ही चिंतपाक जाय 1 to 1 फायट जावपाक जाय आरजी वर्सीस कोणाय कडेन रावतो फाल्यां खंयची पार्टी ताका बीजेपीची तिकेट मेळटा आमकां खबर ना पूण खंयसर उडकी मारीत तो लास्ट मुमेंट तांकां आयडियोलॉजी ना तांकां प्रिंसिपल ना हे दलाल हे विकलेले आहा हे सोल्ड आउट हे लिडर तुवें डिलर जाल्ले आसा गोंयचे तुमचे रायट्साचे डील करता घाटयां कडेन तुमच्या जमनीची डील करता घाटयां कडेन तुमच्या आवय बापायची सगळ्यांची डील करता तुमच्या हक्काची डील करता आनी आमी तोच आमदार जाय 20 वर्सां जाली पुरो पांया पडटा तुमकां पुरो भुरगीं ना जाल्यार तुमची तुमकां सोडपाची ना क्वेश्चन जेन्ना करतली ह्या बोण्याक तुमी कसो निवडून हाडले शिकले आसतना तुमी ह्या अनपड ह्या बोण्याक कसो निवडून हाडले काय म्हणून जेन्ना क्वेश्चन येतलो पळय तेन्ना स्पीचलेस आसतले जावं बंद आसतले तोंड बंद करचें पडटलें तुमकां आपलो भुरगो तुमचो क्वेश्चन करतलो तुमकां बंद करा खंय तरी हे चळवळीत भाग घे ही चळवळ आमकां लागून न्हू म्हाका लागून न्हू विदेशाक लागून न्हू ही चळवळ तुमकां लागून आसा तुमच्या भुरग्यांक लागून आसा तुमच्या अस्तित्वाक लागून आसा तुमच्या रायटाक लागून आसा आमकां जाय आमचे भुरगे हांगा गोंयांत रावले आयज गांवाचे गांव खाली आसा गोवा वेल्ला खाली आसा शिरदोना खाली आसा आक्षे खाली आसा कित्याक ते भुरगे आमकां फोन मारून रडटा आमकां गोंयान येवपाक जाय पूण कितें आहा गोंयान आसा तांकां जाणा कांय ना तांकां आमी कशें म्हणून आपोवपाचें गोंयान या म्हणून तांकां हांगा फोनाक फोणां करूं
कितें तरी जेन्ना सरकार जाय जेन्ना पॉलिसी जातले तेन्ना तांकां हांगा आमी हाडपाक तांकां बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी दितले सिंगल विंडो क्लियरन्स दितले कितें तरी तांकां लागून पॉलिसी करतले तेन्नाच आमचे गोंयचे भुरगे आसा ते भितर येतले गोंयांत येतले परते तेन्ना गोंय परते गोंयकारांचे जातले ना जाल्यार हे अशेंच चलतले आमी फक्त पासपोर्ट करून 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 भायर वयतले वचत रावतले आनी उमेदीक वचना पूण हें तकलेंत घाला कोणाक उमेद ना आपले गोंय आपल्या भुरग्यांक आपल्या बायलेक आपल्या आवय बापायक आनी आपल्या गांवांक सोडून वचपाक कोणाक उमेद ना असं काय ना तुमचे आता फ्रेंड सर्कल कोण असले फॅमिली मेंबर रडटा काय ना फोन मारून तुमकां उगडास काडून खंय तरी हे स्टॉप जावपाक हे व्हडले इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा 6 लाख 10 लाख 15 लाख 20 लाख पासून सॅलरी आहा तो मिनिमम 25,000 सॅलरी आसा कित्याक आमकां दिना कित्याक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळना कित्याक आमकां स्किल डेव्हलपमेंट जायना आमची बायलां आसतली गांवांत हांगा आतां कितलींशीं बायलां भाजी लायता कितली वर्सां हांव पळयता हांगा रस्त्याचेर आमची बायलां बसता भाजी वयता हांगा बसता तांकां कित्याक सादें एक मार्केट हेंच्यांनी करूं ना 20 वर्सां लागता एक मार्केट एक शेड उबी करपाक जाय तेंच्यांनी रस्त्यार बसपाची वतान पावसाक कित्याक त्या बायलांनी जी आमची भाजी रोयता कश्ट करता तुमच्याकडे भीक मागना तुमच्याकडे पैसे घेयना जाल्यार त्या बायलांक थंय रस्त्याचेर अशी ओपन कित्याक करची पडटा तांकां लागून कित्याक एक मार्केट जावना कित्याक एक शेड उबी जावना 20 वर्सां लागता 25,000 करोड आसता बजेट सरकाराचो 25,000 करोड भितरलो 10 लाखाची एक शेड बांदपाक जायना हेंच्याकडे घाटयांक जाल्यार सगळे रस्त्याचेर बांदून दिता तुमी घाटेका घरां बांदून दिली बिजनस करपाक दिले व्हडले व्हडले स्क्रॅप यार्डां घालपाक दिले व्हडले व्हडले बिल्डिंगे बांदपाक दिले आनी आमच्या बायलांक अशी रस्त्याचेर कित्याक आमी चिंतपाक जाय आमची आवय जेन्ना थंय बसता आमी चिंतपाक जाय आमची आवय बापूय जेन्ना हेंच्याकडे भीक मागपाक वयता जॉब दी जॉब दी जॉब दी आमी चिंतपाक जाय कितलीं वर्सां आवय बापायक धाडटाले भीक मागपाक उदक ना म्हणून रडटा लायट ना सारखी म्हणून रडटा जॉब ना म्हणून रडटा भुरग्याक चडूं दिना पण कित्याक जॉब ना तो बेकार आसा ना कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामार म्हणून रडटा त्या भुरग्याक घर ना म्हणून रडटा फ्लॅट ना म्हणून रडटा कितले कितले दीस रडटली कितले दीस कितलीं वर्सां 20 वर्सां तो रडत आसा भुरगे वचत आसा गांवाचे गांव खाली जायता गोंय खाली जायत आसा गोंयकारांनी भायले लोक येवन गोंयांत भरत आसा बंद जावपाक जाय नाजाल्यार एवरीडे रेप मर्डर आतां तर एवरीडे मर्डर जाता एवरीडे रेप जाता एवरी डे जाता रिपोर्ट जायना थोडे रिपोर्ट जाता पूण एवरी डे जाता फाल्यां आमची चेडवां बायलां जेन्ना रस्त्यार चलतली कशी चलतली भुरगीं भायर कशी घेतली हांगा जर चेडवांक भायर तुका ह्या ग्रावंडाचेर धाडपाक पासून तुका टेन्शन आसतलें बंद करिना आमच्या हातीन आसा आमी बंद करपाक जाय आमचो गांव आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आमचें गोंय आमी सर्वायव करपाक जाय दुसरो करचो ना तुमी रिस्पॉन्सिबल जावपाक जाय तुमी ह्या मुवमेंटान ह्या चळवळीन ह्या रेव्होल्युशनात तुमी सहभागी जावपाक जाय पार्टिसिपेट जावपाक जाय गोंयच्यान पयले पयस रावले भायर रावले म्हणून बदल घडचो ना म्हणून उजो जावपाचो ना उजो जातले बदल घडयतले आमकां पार्टिसिपेट जावपाक जाय आमकां इन्वॉल्व जावपाक जाय 3 म्हयने फक्त उरला हे 3 म्हयने डिसायड करतले हे भायल्या लोकांचे पॉलिटिकल पार्टी जिखून येतले हे घाटी जिखून येतले काय गोंयकार जिखून येतले हे 3 म्हयने डिसायड करतले हे 3 म्हयने तुमच्या कडेन हे राज्य आमचे गोंय आमचे गांव आमचे रायट्स आमचे हक्क भायल्या लोकांकडे दिवपाचे काय हे सगळे हक्क सगळे रायट गोंयकारांकडे दवरपाचे तुमचेर आसा आमचेर आसा आमी डिसायड करपाक जाय ही ममता बॅनर्जी आमचे डिसायड करतली राहुल गांधी करतलो केजरीवाल करतलो मोदी करतलो काय आमी करतले गोंयकार करतले आमी डिसायड करपाक जाय आमी जर हे डिसायड करपाक फेल जाले आपण फुडल्या 5 वर्सां गाडयांत चिंतपाक लागलो गोंयकार गोंयांत उरतलो म्हणून सगळ्यांक पासपोर्ट करून एक तर भायर वयचे पडटले नाल्यार भुरगे फ्रस्ट्रेट जातले पिशे जातले फॅनाक 5 लाख मारतले नाल्यार तळ्यात बुडून मारतले बोलून घ्या जेन्ना जॉब नासतलो 5-5-6 वर्सां बेकार आसतले घरा बँकेची लेटरां पावतली तेन्ना कळटले भुरग्यांक एडमिशन करपाक पयशे नासतले नुस्तें हाडपाक घरांत पयशे नासतले तेन्ना तोय उगडास येतले हांवें जीव दितले तुमी नाल्यार घरा कडेन फॅनान जीव दितले बरोवन घ्या कोण तुमकां पावतना कोण तुमकां पयशे दिवचो ना हो सरकार जर पॉलिसी करिना आमकां वाटयना आमकां लागून सारवार करपाक जर आमकां लागून कायदो करिना आमचे रायट्स आमकां दिना सोंपतले आमकां काबार जातले सो तुमचेर आसा गोंय कशें सारवार करपाचें गोंय रिबिल्ड करपाचें गोंय आमच्या हातीन घेवपाचें सगळें तुमच्या हातीन आसा सो प्लीज तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की गोंय रिबिल्ड करपाक गोंय परते हातीन घेवपाक तुमचो सपोर्ट जाय तुमचो तेंको जाय तुमचो आशिर्वाद जाय आनी म्हाका दिसता की तुमी सगळे जाण आमच्या वांगडा आसतले आनी 2022 जे इलेक्शन येतले पळय तेन्ना आमी 100% सरकार घडयतले देव बरें करून नेक्स्ट रेव्होल्युशन